Pache, Putache, Ani Povitrat Manche Navin. Amen. Amcha Sumyan Jesu Krista Chikurpa, Devatsu Mog, Ani Povitrat Mancho Ikwod Tumche Soveasu. Tumche Soveasu. Tumka Soklank, Mai Mogatso Yokadita, Aicha Misan Vantogion Chak. Aizami Bagyon Robert Bellarmin, Dormandioksh Ani Dorm Shastri. वो एक जेजुइट पादरी जावन आसलो इटालियाचो ताका लालू दसणा लुवेन म्हणटा पय थी बेल्जियम या गावांत या देशांत धाडलो थिओलॉजी शिकपाक आनी देव शास्त्र थंयचो शिकताना तेन्ना वो वादळ आसलेलो इगोर्स मातयेन प्रोटेस्टंटांचो ताणें तांचे सगळे प्रश्न आसलेले तितले एकठांय केले बरो अभ्यास केलो एकदम हुशार आसलेलो सगळ्यांक ताणें ते उतर दिलें आनी ताचें आयकोपाक सगळो लोक येतालो इतलें बरें बरयलें ताणें आनी ताची थिसीस बरी आसलेली की प्रोटेस्टंट ताका सारके भियेताले ताचे पळय कितें ताणें उतरां दिल्या ताचेर आनीक अभ्यास करून कशे भाशेन कॅथलिकांक हारोवंक जाय ते भाशेन ते खूब वावुरताले पूण तो एकदम हुशार आसलेलो हे भाशेन पूण एकदम खालती बागियोन फ्रांसीस दे आसिसा भाशेन कित्याकूच तो चिटको नासलो इतलो हुशार आनी पाप साहेबान म्हणलें ताणें म्हणलें ताचे परस आनी कोण इतलो हुशार नासलेलो ताणें आमचे पळय डेमोक्रेसी आसा ती ताणें सुरू केली ताणें कितें म्हणलें सगळी ऑथॉरिटी देवा कडसून आमकां येता पूण देवान ती मनशां कडेन दिलेली आसा आनी मनीस आपणाक जाय पळय ते निवडटात आनी ताणें लोकां पासत वावरूंक जाय हें डेमोक्रेसी ताणें आमकां दिल्ली तेन्ना 17व्या शेंकड्यांत आनी आयज पर्यंत आमी ते पळयलें तांक कशे भशेन फुडें व्हरोंक जाय पळय तें वयर सकल जाता ना आमी पूण तरी पूण तो इतलो हुशार आसलेलो म्हणून जे पळय सेमिनरी आसलेल्यो रोमांक जर्मनीच्यो इंग्लंडच्यो तांचो तो रॅक्टर जाल्लो आनी तांकां तो सारकें बरे भशेन शिकयतालो खूब वर्सां ताणें हे भशेन केलीं ताका मागीर बिशप केलो आर्च बिशप जालो कार्डिनल जालो पूण एकदम खालती हे भशेन ताणें जिवीत जाल्लें आनी तो कितें म्हणटाणें देवाचो मोग आमचे बरोबर आसत जाल्यार कितलें बरें पूण देवाचो मोग आमचे बरोबर ना जाल्यार आमचें कोटा कालूच पावलून आमकां तें सांगलेलें तर आमी आयज पळयतल्यान कशे भाशेन कुरपेन बरोवन आमचें जिवीत देव बरें करीत आसा ताका लागून सांतिनास म्हणटा कुरपा मागात आमी तर कुरपेन बरोवन आमचें जिवीत सारोंक ना जाल्यार आतां आमच्या पातक्यांची दूख धरया आनी कुरपा मागया देवा सारकीं देवाचीं भुरगीं जावच्याक ही कुरपा आमकां मेळच्याक आतां आमची पातकां आमी कबूल करया हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागियोन सदांसांक वर मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता तकले बागून वा आशिर्वाद घेवया सोरपुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातखां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूं आमेन मागुया देवा आमच्या बापा तुजे पवित्र सुभेचो भावार्थ राखूंक बागियोंत रॉबर्टाक व्हडे जाणवायेन आनी सुगुणांनी भरलेलो गोवंडी तुवें केलोय ताचे विणवणेन आमच्याय काळार तोच भावार्थ अखोंड सांबाळून आमच्या जण एकल्याच्या बेसांत आनी धोंद्यांत क्रिस्ती शिकवण प्रमाणे क्रिस्त शिकोवणे प्रमाणे समाज बदलूंक आमकां फाव कर म्हूण आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता
आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन. देवाचे उतर आता आम्ही चिद्यून ऐकूया. भाग्यवान पावलून कोरिंथकारांक बरोयलेले पहिले चिठी वेले वाचप. भावा भयणांनो, हांवें तुमकां परगट केलां, तुमी मानधून घेतलां आनी तीर बावाडतान सांबाळटात, त्या शुभवर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास कोत्तां. हांवें तुमकां तें परगट केलां तशें तें तुमी सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तुमचें तारण जातलें, ना जाल्यार तुमचो बावाड निरफोळ. बरें तर, पयले सुवाते जी हांवें शिकोवण घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या. म्हणगे पवित्र पुस्तका प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो, ताका निकी पिलो, पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवन जालो आनी केफसाक आनी उपरांत बारांक तो दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच फाराक पांयशी ओन ओदीक भावा भयणीक दिश्टी पडलो. आंतली जायतीं जाणां आजून जिवीं आसात आनी थोडीं मोरोन गेलीं. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगल्यान धर्म दुतांक. सर शेवटी म्हाकाय दिसभरचे आदीं जल्मोलेक तो दिश्टी पडलो. धर्म दुतां मदें हांव निमाणो देवाचे पवीस सवेक हांवें धुमालो दिलो, देखून म्हाका धर्म दूत म्हणोंक पावत ना तोरी देवाचे कृपेन हांव धर्मदूतूच आनी ताणें म्हाका दिल्ल्या कृपा निरफोड जावंक ना. पूण परतेंच जाल्यार दुसऱ्या सगल्यांवून हांवें ओदीक वावर केला. म्हजेच अस्तोगी न्हय पूण म्हजे सोवें आसा त्या देवाचे कृपेन. पूण तें जावं वो हांव जावं तेंच आमी परगोट्टांव आनी तेंच तुमी सत मानलां. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जवाब जावं दी. सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो. आमचो जवाब सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो. सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेळ नासलो. इज्रायलाच्या पुतां दुवानी म्हणचें ताचो माये मोग मीत मेळ नासलो. आमचो जवाब सर्वेस्वराक दिनवासा तो कितलो बरो. सर्वेस्वराच्या उज्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्वराच्या उज्या हातान केली वर्ती कोत्तुवा. हांव मरचें ना, हांव जिवो आसतलो आनी सर्वेस्वराची कोत्तुवा वर्णितलो. आमचो जवाब सर्वेस्वराची तो कितलो बरो. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा हांव तुका किर्तन कोत्तां. आमचो जवाब सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो. उदकाराक उबी रावया. कष्टवतले न्हू तुमी, बार ओत्तले न्हू तुमी. म्हजेशी येयात सगळीं, हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सो
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका परमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फारिजेवांतल्या कोण एकल्यान आपणांगेर जेवणाक ये म्हूण जेजूजा लागीं मागणें केलें आनी त्या फारिजेव्यागेर वचून तो जेवणाक बसलो त्या गांवांत वायट नांवाची एक बायल आसली तो फारिजेव्यागेर जेवणाक बसला म्हूण आयकून ती चंद्रकांती आयदणांत परमोळी तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयाशी पाटल्यान रावून आपल्या दुकांनी ताचे पांय धुवंक लागली आनी आपल्या केंसांनी ते पुसून तांचो उमो घेवन तांकां तेल लायत आसली ताका जेवणाक आपयलो तो फारिजेव हें पळोवन आपल्या मनांत अशें म्हणूंक लागलो वो प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणांक आफुट्टा ती कोण आनी कसली बायल ती तो जाणो आसतलो जाणो जातलो आसलो कित्याक ती पाटकीन परती पळोवन जेजून ताका म्हणलें सिमाव हांवें तुका कितें एक सांगचें आसा आनी ताणें म्हणलें सांग गुरुजी एका सावकाराक दोग रिणकार आसले एकलो 80 दिनार देवो आसलो आनी दुसरो 50 फारीक करूंक तांकां तांक नासली देखून ताणें दोगांयकूय रीण बोक्षिलें म्हणटोच दोगांतल्या कोणाक ताचो अदीक उपकार आसतलो सिमावन जाप दिवन म्हणलें अदीक बोक्षिलां ताका अशें म्हाका दिसता आनी ताणें म्हणलें सारकेंच सांगलें आनी बायले वाटेन वळून जेसून सिमावक म्हणलें तुवें हे बायलेक पळयलें मू हांव तुमगेर आयलो आनी म्हजे पांय धुवंक तुवें उदक दिलें न्हय पूण इणेन आपल्या दुकांनी म्हजे पांय धुले आनी ते आपल्या केंसांनी पुसले तुवें म्हजो उमो घेतलो न्हय पूण ही आयल्या ते मेरेन म्हज्या पांयांचो उमो घेवनूच आसा तुवें म्हज्या माथ्याक तेल घालें न्हय इणेन परमोळ हाडून म्हज्या पांयांक लायलो देखून हांव तुका सांगता हिचीं जायतीं पातकां बोक्सुलीं अशें म्हूण हिचो व्हड मोग दाखोवन दिता जाका थोडे बोक्षिलां तो थोडो मोग दाखयता आनी बरोबर जेवणाक बसलोले ते आपणा भितर म्हणूंक लागले पातकां लेगीत बोक्षिता तो कोण ओ आनी ताणें बायलेक म्हणलें तुज्या भावार्था वरवीं तुका तारण मेळ्ळें शांतीन वच जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता पयल्या वाचपान आमी एक आयकलेले आसा पावलूचे जिवीत पावलू आपले जिवीत कशे भशेन सादता देवाचें उतर परगटून आनी तो कितें सांगताणे हे हांव म्हजे वस्तूंगी शिकयना हे जें जेजून आपल्या जिवितान घडून दिलां तें धर्मदूतांनी पळयलेलें आसा तो तांचे बरोबर जियेलो तांकां शिकयले तांकां बरें केले ताका खुर्सार मारलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो पुनर्जीवन जालो आनी तो स्वर्गांत चडलो आनी तो आतां दिसती पडलो कितल्याशा जाणांक म्हणटत हें हांव सगळें जाणो आनी ह्या सगळ्या परंपरेंत हांव भाग घेता पूण ते जे कितें शिकयता ते हांवें शिकयता पूण तुका कितें दिसतलें
हांव एक पाटी ह्याच जेजूच्या पंगडाक बरोच वायट कोत्तालो आनी ताका लागून म्हाका एक धर्मदूत म्हणूंक फावो न्हय. पूण हें ताणेन घडून हाडलां, ह्यायेन घडूंक ना, ताणेन म्हाका कृपा दिली आनी म्हजें जिवीत सगळेंच ताणेन बदलून काडलें. हांव सगळें जाण आसलेलो पूण ते दुसरे वतीन मोयजसाचे सुमुर्ती प्रमाणे. पूण हें मोयजसाचे सुमुर्ती प्रमाण पळय जें सांगलेलें तें जेजू सवे ठावे जालेलें आसा. शास्त्र लिखिता प्रमाणे तो जियेलो, हांव नको आसलेलो, म्हजे दोळे बोन आसलेले, आतां ते उकते जाले आनी ताका लागून हांव जेजूचें जिवीत तुमचे सरशीं परगोट्टा. दुसरे सांगतात तें सारकें न्हय, हें सारकें जें तुमी मानतात आनी तें मानून तुमकां सर्गीचें सूख मेळटलेंच. मागीर आमकां जेजू आनीक दाखयता. जेजू आमकां कितें सांगता पळयात. कशे भाशेन जेजूक ते पत्करतात. जेजू तांचे बरोबर वावुरतालो आनी ताणें पळयलें कोणें, एका फारिजेवान. हो फारिजेव एक क्रिस्तांव फारिजेव जावंक जाता. त्या तें म्हणलें तांचें जिवीत जेजू बरोबर बदललेलें आसा आनी तो जेवणाक आपयता जेजूक कोणांगेर या म्हणटा. म्हणटत ते कितें म्हणटात, हे कोण पळय वायट आहात तांचे बरोबर आमी मिसळोंक फावना, आमी शुद्ध रावंक जाय. हे भाशेन आमचे मदें घडटा न्हय. हांव हे जातीचो, तो ते जातीचो, शुद्ध रावंक जाय, हे भाशेन खूब पाटी जाता. पूण जेजू कितें करता, तांगेर आयलो की ना ही बायल ती पातकीण, नायकीण न्हय ती पातकीण, कोणाय भाशेन पातकीण. आनी ती पातो कपलें कबूल करता, जेजूचो तिका अणभव मेवता आनी ती जेजूच्या पांयशीं रोडटा, सगळीं दुखां गळयता, पुसता आनी ताची उमांग येता आनी ताका तेल लायता. हें चंद्रकोर तें बरें पळय तें तेल लायता. हो मातसो बेजार जाता, कित्याक लागून हो कोण प्रवादी आसलेलो जाल्यार तिका भायर येतलो आसलेलो. ना तशें न्ही तें. जेजू आनी एक शिकोवण दिता आमकां. जेजू कोण, वो कोण जो पातकां बक्षिता, वय तो दाखयता कशे भाशेन सोर कोत्ता. एका सावकार, एक सावकार दोगाणांक बक्षिता, एकाक 85 आनी दुसऱ्याक 50 देव आसलेले म्हण फारीक करूंक जायना म्हणून ताका बक्षिता. कोण उदीक मोग दाखयतलो, जाका सुबेज दिला पळय तोच फारिजेव म्हणटा. म्हणटो तुवें पळय म्हाका हे भाशेन तुवें येवकार दिवंक जाय आसलेलो तुज्या घरांत, तुवें दिवंक न्हय. पूण हे पातकिणीन तुज्या घरांत म्हाका हें दाखयलेलें आसा आनी तुवें कितें करूंक जाय आसलेलें, तुवें करूंक न्हय, तूं एक पातकी. तुमी समजताय की तूं बरो म्हणून, पूण असलीं पातकां आमी कोत्ता, भेदभाव कोत्ता, दुसऱ्यांक हें करना, बरें करना. तर हे भाशेन तो ताकाय ताचेंय मन उजवाडायता आनी आमी आमचें मन उजवाडून आयलेलें आसा. हें सगळें बरेंपण करपाक हें आमचे हस्तुकींनी देवूच फुडाकार घेता आनी देव आमकां ही कृपा दिता. पूण आमी खालती रावंक जाय आनी सगळें आमचें जिवीत ताका भेटोवंक जाय, तेन्नाच की हें जिवीत आमचें अदीक सुफळ जातलें, परिपूर्ण जातलें. जालेलें आसा, अदिकूय जावच्याक आमी ताकाच चिटकोन रावया आनी तो आमकां सगळें बरेंपण दाखयतलो. आतां आमी सगळीं जाणां घरा देवाचें उतर आयक वाचता की ना, वाचूंकूच न्हय ताचें नियाळ करूंक जाय. आमी आमी वाच जालें ना, ताचें नियाळ करूंक जाय आनी नियाळूच न्हय ताचेर अभ्यास करूंक जाय, थोडेंच घेवंक जाय, मातशें खोल वचूंक जाय तातूंत आनी मागीर तितली खोलाय आयली की ना तेच भाशेन मागीर ताची उतराचें बी उतर देवाचें एक बी कशें आमचें सगळें वाडोवंक लागतलें आनी ताचें फळ आमचें सगळें येतलें. जशे भाशेन ते बायलेन जेजूचें जिवीत आपल्या जिवितान अणभवलें आनी ताचें तिचें जिवीत सगळेंच बदल्लें, आदली वाट तिणें सोडली
आनी नई जेजू की वट तिणेन भरकूत पत्करली तेच भाशेन आमचें जिवीत जावने कितले पाटी आमी मिसन भाग घेता कितली मागणी करता पूण आमचें जिवीत आदलेच भाशेन आहा बदलोंक ना जाल्यार आतां आमी ही करपा मागया सगळे जाण आतां आमचे अशें उंटेन दवरया दोळे बंद करया आनी जेजू कोण भोंवलो म्हणटत आमचें जिवीत बदलोंकूच जाय फकत खूब मैती इतलेंच न्हय ना तें सगलें ताचें जें आमी जाणो तें आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक जाय आनी तेन्नाच की आमचें जिवीत भितरल्यान नवसरून येतलें आनी जेजूचो पाठलाव आमी खरेपणी करूंक लागतले हांव हें सगलें आमचें सवें घडलां म्हणटत आमी आतां शुद्ध निर्मळ जाल्या आनी सगल्या संवसारा पासत आमी मागया सगल्या आमच्या भाव भयणी बसत कोणूय जावं ती सगळीं देवाचीं भुरगीं हिंच्याय धर्माचीं हिंच्याय जाती कातीचीं कितें जावं ती सगळीं आमचींच आमी तांचे पासत मागया सुरपोदितारा आनी काकुळसारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्यां पासून तुका आमी प्रार्थना उबादतां ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदिदा देवा बापाक मानतात तसली जा म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सुर्गींचे बापा तुजी मोहिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत रॉबर्टाची मोत झुजवाड आयली त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी समरोमतावन त्या गुटाचो चड आनी चड आमकां ओळख ती ताच्या आदारान तातूंत फावो त्या मौनान वांटो घेवंक आनी दिसपोटे जिणेंत तांचो फळ काडून येरांक भावार्थाचो उजवाड दिवंक आमकां आदार दी तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पर आतां बातां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदितारा आनी सश्णांच्या देवा सोर्वकालीन सोर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो रॉबर्ट तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो कोत्ताय ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतांनी भक्तां सांगात ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता
povit, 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 dolbaranso sorvis potum, sorg ani samsar bola tusha voibovan, un sorgi tuka zoi zoi, sorvis parache navi yeta taka zoi, un sorgi tuka zoi zoi. Bapa, khoroc tum povitr, tunt soglia povitr ponanchi zor, tuja povitrot meang darun, indeni povitr kormon ami maktao, zaun ti amka, amcha sumyan jesu kristachi kud ani rogot. Aples khushen kosht moron susunk vechadi, jesun undogetlo, tuka din vasun to modlo, to aplesi sangdilo ani mulle, o tumi sumest kehat nikhayat, I moji kud, tum chepasot sumur punchi. Tets purin jorn datots, jesun kals getli, tukanovian din vaslo bapa, tia plashi sang diliani mulle, tumi somes kiat, anyant lempi eat, I mocharokta chikals, noviani sashnik korora chen rogot, pat kanchen boksoni melchak, tumche pasot, anis somes munchan pasot ten varotle, ye mojogra sakorat. Bavarthatsu gut purgutuya. Tusha kursa ani punanchi van pona vorvi. Tuven amka sodoili somya. Samsaracha sodvon nara amchi sodvon kor. Bapa, jesucha moronanso ani punoju van ponanso ami bokti poni gudas kutam. Ani vo jivitatsu unani sodonchi kals tuka somor pitam. Tuchumukari yonkani tuji sevakurungam ka fao kelein. Dekun ami tuka din vastam. And Jesus could and rogot Chevtelama Somestank, Povitrot Maurmi, Actain Kormun, Ami Nomrutain, Maktao. Sorvespera, Ake Pritumicher Vistar Lolecho Povitra Subetsograskur. And Francis, Hamcha Bagion Bapa, Philip Nariam Chagoni Bapa, and Soglia Yajniki Worga Borobor, Tika Priti Mogant Vadoi. Puno Juan Ponanso Borwasadur Meliant. Tiam chabam bunichi kaklutkor. Tanka ani tuche ishtagotin melelian somestang tuchem porjodit mukamol poleung faukor. Ama somestanchi doa kormonami maktao ankwar marie devachemai sangati tijapoti bagion zuze bagion dorum dutan servkal into kamana oliante soklem boktam borbor. Sasna jasukant am kamantodi. Tancha sangata tuchimuima gaun kam kam faukor. Jesu Krista tujaputa vervin. That's Jesu Vurvi, that's Jesu Sangata, that's Jesu Thai. Povitrot Mechek Ponan, Sorpodedar Bapa, Sorv Vondon and Voibotuka, Sasna Chasashnank. Amen. Bunin and Bauno, Jesu Chamogan, Amchen Jivit Bodlot Yongzai. Bodlot Munjekide, Amiwitikan Vidik Tachesarkin Zamzai. And Yemagne Muntana, Takai Koton, Sugliam Chintesa Monan Durun Mulimundot, Hamkansunoi, Punzanja Pasutami Makta, Takai Ikurpa Miotili, Tur Sugliana, Jesuchaput Rotman Boron Munia, Amchapapa, Sudkincha, Tuchenao, Povitrasa, Tuchera Zamkayo, Tujikoshi, Sorgazata, Tushi, Sonsranzao, Amso, Dispoto Giraiza Zamkandi. Anyamiam chet sukleliang bukshitao, toshins amchi patkam bugos, anyamka taining purong dunaka, pun vaitantli amkanivar, sorvespera, sorv vaitantli amkanivar. Doya kurun, yajivitan sovaska amkandi, surkincha suka kanyamcha survundara jesu krista chayanang kami borwanshan otrektao, turam kantu jodar kakutin, sorv patkantli sutoi, And so Rakanatli Matai Kitiak Raswod ki Podvi Ani Moima Tushit Sastancha Sasna Sumyan Jesu Krista Twain Tuja Dorum Dutank Muli Anyatam Kang Sor Gara Silang Tumuntai Tumka Shanti Dovata Moji Shanti Tumkandita Amcha Patkancha Noi Puntuja Povitra Subecha Bavarta Chet Dishkal Anituja Kushepor Monetika Shanti Di Antunstika Ekotan Sambal
जो जियेताय आणि राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजूची शांती सदंकाल तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. जेजूके कोठोन ताची शांती आम्ही एकमेकांक देऊया. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोलिये आमची काकूत कोर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोलिये आमची काकूत कोर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटोलिये आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आम्ही सुकली सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी अत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका व्यंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मनाका. आमेन. म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव मोगळ बापा, सर्गीच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान आनी गोठायेन आमी भरल्यांव. भाग्यवंत रॉबर्टाची शिकवण पाळून आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासत निरंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर. आनी आमचे भोंवतणी आसलेले नेणारांक भावार्थाचो उजवाड मेळसो करूंक तूंच आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. परबीं ह्या फेस्ताची तुमकां सगळ्यांक आनी उदीक आनी उदीक कृपेन बरोवन आमचें जिवीत बदलत येवनी. बदलत येवनी म्हणजे जेजू सारकें उदीक जावनी. जालेलें आसा, हें उदीक जावच्याक आमी ताचो आशिर्वाद घेवया. सुरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां रावंक धाडटा. देवाचे वडोकार. भाग्यवंत फ्रांसिस शेवराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसिस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसिस शेवरा कडेन मागचें. आमचो त्रेक
बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. पेज नंबर 96 F23.